काळजान हांव तुका आराधन बापा जीवन हे मोजें अर्पिता तुका काळजान हांव तुका आराधन बापा जीवन हे मोजें अर्पिता तुका काळजान हांव तुका आराधन बापा जीवन हे मोजें अर्पिता तुका काळजान हांव तुका आराधन बापा जीवन हे मोजें अर्पिता तुका महिमा तुका दिता स्तुती तुजी करता सिर तुजे मागता करून प्रणाम महिमा तुका दिता स्तुती तुजी करता बेसांव तुजे मागता करून प्रणाम महिमा तुका दिता स्तुती तुजी करता बेसांव तुजी मागता करून प्रणाम महिमा तुका दिता स्तुती तुजी करता बेसांव तुजे मागता करून प्रणाम काळजान हांव तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजें स्वीकार कर जेजू काळजान हांव तुका आराधन जेजू काळीज मोजें स्वीकार कर जेजू काळजान हांव तुका आराधन जेजू काळीज हे मोजें स्वीकार कर जेजू काळजान हांव तुका आराधन जेजू काळीज मोजें स्वीकार कर जेजू अर्गां तुका दिता वडवीक तुजी गाता काकूट तुजी मागता पांयांक पडोन अर्गां तुका दिता वडवीक तुजी गाता काकूट तुजी मागता पांयांक पडोन काळजान हांव तुका आराधन ज्ञा सर्वस्व मोजें भेटयता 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 नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुजी मागता करूंक सेवा नमन तुका करता वंदन तुका करता कृपा तुजी मागता करूंक सेवा Alleluia.
सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया दोळे धांपून हात उक्ते दवरून तुजी जिणी तूं जेजूक भेटय, तुकाच तूं जेजूक भेटय, तुकाच तूं जेजूच्या हातांत घाल, तुझे सर्वस्व ताका समर्पण कर, तुजी कोट, तुजे मौन, तुजे काळीज, तुजो जीव, तुजो आत्मा, तुजी चिंतना, उतरां, भोगणां, सगळी तुजी जिणी ताच्या पांया तळा हाड. आज जेजूक ताच्या संवसारी आवय बापायनी तेंपलान भेटयलो, तशें तुकाच आज जेजूक भेटोवंक एक वर्त अवकाश. जेजूक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार, जेजूक महिमा जावच्या ह्या जाग्यार तुकाच तूं ताका भेटय. आनी जीणभर ताका भेटयलेलो, ताका भेटयलेलें आसा. ही भेटवणी केवल एका दिसाक न्ही, जीणभर निमानो श्वास पर्यंत. आज म्हाका हांव जेजूक भेटयता, म्हाका हांव ताका समर्पण करता. हांव ताजो जाता, ताची जाता. कशें सामुएलाक हान्नान भेटयलो, जीणभर तो सरस्पर जातलो म्हणाली ती. कित्याक सरस्परा कडेन मागल्या वरवीं तिका तो मेळिल्लो. सरस्परान तिची दया केल्ली, वांज मेळिल्ल्या तिका तिचे मागणें आयकून भुरग्याचें देणें सामुएली तें तिका दिल्लें देवान. देवाचो उपकार ती अशें बावडटा की देवान दिल्ल्या सामुएल एकत दी जीणभर सरस्वतीच्या सेवेक भेटयलेलो जावन ताका भेटयता. देवान आज तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांतलो ताणें मुक्त केला देखून, काळोखांत आसलेल्या तुका उजवाडाक हाडला देखून, पातकां नास जावन वेच्या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सोडयला, सुटका दिवन तारण दिला देखून, उरिल्लें तुजें म्हजें आमचें जिवीत ताका आमी भेटवया. कित्याक वर्तें मोल दिवन ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां. आमी आमची सास्त न्ही, हे आमी आमच्या आवय बापायची आस्त न्ही, आमी ह्या संवसारांत आनी कोणाची आस्त न्ही, आमी क्रिस्ताची. कित्याक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां. आपणाचें रगत व्हरून कुसार मरोन तुज्या म्हज्या आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी तुका आनी म्हाका आमकां दिवन आमकां ताणें ताची केल्यात, ताची पर्ज जावन स्विकार केल्या. देखून तूं आमी ताची विंसून काडलेली, तुमी देवाक मोगाची म्हणून आमी आज आयकले. आमकां विंसून काडला, विंगड दवरला आनी ताची भुरगीं जावन ताणें स्विकार केला. कालत्या काळजान आमचें समर्पण करया आनी गावया, अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा, सर्वस्व जीवन म्हजें. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा, सर्वस्व जीवन मोजे. स्वीकार तू कर मोगान ते भर, घालते हे अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा, सर्वस्व जीवन मोजे. स्वीकार तू कर मोगान ते
बापा काळजांत मोजारा मोगाचे काळीज अर्पिता बापा काळजांत मोजारा पवित्र कर कृपेते भर बेडार कर काळजांत मोजारा पवित्र कर कृपेते भर बेडार कर काळजांत मोजारा अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मोजे जीवन मोजे अर्पिता बापा काळीजाना सुका जीवन मोजे अर्पिता बापा काळीजाना सुका संतोषांते तुझे कंधे लाभोय सुख राजान तुझा संतोषांते तुझे कंधे लाभोय सुख राजान तुझा अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मोजे सर्वस्व मोजे भेटता तुका ओपन गे मोगाळ बापा सर्वस्व मोजे भेटता तुका ओपन गे मोगाळ बापा सुंदर तो कर नंदन तो बेटैता सेवक तुझा सुंदर तू कर नंदन तू कर बेटैता सेवक तुझा अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मुझे
कालत्यापणाचे दीनपणाचे आणि तशेंच विस्वासीपणाचे समर्पण तुझ्या आनी म्हजें आमचें जावं दी आमच्या जेजूक. आमकां आमी समर्पण करता न्हय संवसारी मनशाक, ह्या वडिलाक, ह्या धन्याक, ह्या पदवेदाराक आमकां आमी समर्पण करता रायांच्या रायाक, धन्याच्या धन्याक, वैजांच्या वैजाक, सर पदवेदारा देवाक. कित्याक परत परत देवाचें उतर आमकां उलो दिता, सरस्वतीच्या हातांत पडा, ताजी पर्जा जाया, ताणें विंचून काडलेली पर्जा, रायाळ याजक वर्ग, पवित्र राष्ट्र, आदीं काळोखांत आसलें पण आतां उजवाडाक ताणें तुका म्हाका आमकां हाडलां, देखून उजवाडाचीं भुरगीं. ह्या उजवाडाक साक्ष दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां विंगड केला. देखून तुज्या आनी म्हजें आमचें समर्पण जावं दी ताका मोगाचें, ताका मानवचें. ताणें मेस्वारलें, ताणें स्विकार केल्लें, मोगान भरलेलें खाळीस, शांती समाधानान भरलेलें मन, पवित्रपणाचें जिवीत, तशेंच नितळ निस्कळ भगवंतपणी सांबाळलेली कूड. आनी जें कितें तुका ताणें दिलां सर्वस्व ताका भेटय. तुका दिल्लीं देणी, देरवीं, जानवाय, उर्बा, उमेद सगळें ताच्या माना खातीर, महिमे खातीर तूं भेटय. आनी पळय, सगळ्या तुज्या जिवितांत ताची दया माया काकलो तुका, ताजो संतोष उल्हास तुका, ताजो मोग आनी मायपास तुका, ताजी कृपा आनी आदार तुका, ताजें बेसांव तुका सदांच आसतलें. आशिर्वादीत जातली तुजी जिणी, बेसांवांनी भरलेलें जातलें तुजें जिवीत. आनी तूं आशिर्वादीत जातलें देखून तुजे मारिफा जायतीं हेरांय आशिर्वादीत जातलीं. ह्या तुज्या समर्पणा वरवीं, तुज्या कालतेपणा वरवीं, तुज्या त्यागा वरवीं. आज कितेंच फाटीं दवरी नाका. जें कितें तूं जें म्हणटाय तें सगळें ताका समर्पण कर, कित्याक तें ताणें तुका दिलां. म्हजें म्हणलें कांयच ना सोम्या, जें कितें म्हजे कडेन आसा तें सगळें तुजें तावन तें आयलां, तुवें तें दिलां, उदारपणी तुवें दिलां. जिविता रुपार, जानवाय रुपार, शांती समाधाना रुपार, मोगा मायपासा रुपार, दयामाया काकुलती रुपार, कुरपे रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार. मात्रणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जायत्य विविध तरातराच्या देण्या रुपार हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें दिल्लें तें ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर गळसूंक, पेल्याच्या उद्दारगते खातीर जिवंक. वय तुका एक हातेर जावन, तुका एक सेवाक जावन, वय ताणें विंचलोलो एक प्रवादी जावन, ताणें विंचून आमकां विंगड केला. देखून हें सत मानून घेवया आनी परत तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया आनी गावया. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, मोगान तूं स्विकार कर, काणीक जावन म्हजें सर्वस्व. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, मोगान तूं स्विकार कर, मोगान तूं स्विकार कर, काणीक जावन म्हजें सर्वस्व, काणीक जावन म्हजें सर्वस्व.
समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका सदां सोलो तुझे सरशी होर तुझे सरशी होर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत सर्वस्व कारिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव संसाराक उजवाड जावन म्हाका तो दवर सगळ्या संसाराक उजवाड जावन म्हाका तो दवर मोगारी मैपास दया माया काकलून मुझे थंय तो भर मोगारी मैपास दया माया मुझे थई तो भर मुझे थई तो भर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत सर्वस्व कारिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव प्रगट करो कोर पिंतो भोर सदा काल सताक प्रगट करो कोर पिंतो भोर खुशी तुझी पाळो वाटे तुझा सोलो म्हाका खालतो कर खुशी तुझी पाळो वाटे तुझा सोलो म्हाका खालतो कर म्हाका खालतो
समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव कोण करेन्स देवाक समर्पित जाला तो निजाकार्या देवाक वळखाला आणि कोण बापा करेन्स वळखाला तो करेन्स बापाचो मोग करूंक शकता. आमकां जीव दिल्ल्या जीवदाताराक तुका म्हाका आमकां रचल्या रचणाराक सर पदवेदारा देवा बापाक आमी वळखाला तर आमी ताचो खरो मोग करता वय तर खंडी जावन संवसारी आवय बापायचो मोग करूंक आमी शकता. त्या बापाच्या मोगा खातीर सर्गीच्या बापाच्या मोगा खातीर ताका मानवच्या खातीर आनी ताचो आदार आशिर्वाद करपा जोडच्या खातीर ताजें बेसांव आपणावच्या खातीर खंडीत जावन जें कितें तो सांगता तें करूंक आमी खुशी व्हरता. आनी सर्गीच्या बापाचो आदेश कितें जावन आसा हांव तुमचो बापाय जें कितें हांव सांगता तें करा म्हणालो तो. संवसारांत तुमचो पोस करूंक हांवें दिल्ल्या तुमच्या आवय बापायचो मोग करा. तांकां सांडी नाकात तांकां सोडी नाकात तांकां कश्टी नाकात मात्र न्ही खंयच्याच रितीन तांकां अविधेय जाय नाकात. कित्याक आज आमी आयकलें सिराकाच्या पुस्तकांत कोण आपल्या बापायचो मोग करता तो आपल्या पातकांचे पारीक पळोवन घेता. कोण आपल्या आवयचो मोग करता तो दिरवी पुंजयता. कोण आपल्या बापायचो मोग करता ताका लांबावक मेळटा. शब्दान आनी करण्यानी आवय बापायचो मोग कर म्हणटा देवाचे उतर. देखून हांगासले आमकां सर्वांक देवान दिलें आवय बापाय आसात हें आसल्लीं जावंक पुरो. संवसारांत आसतना देवाक मानवच्या रितीन आमी तांकां सांबाळला अंगी तांच्या गरजांत पावल्या अंगी तांचो खरो मोग आमी केला गे म्हणलें ह्या करता अंगी म्हणलें आमकां विचारया. कित्याक कोण ती भुरगीं आपल्या आवय बापायक विदेश जातात खाल जातात तांच्या खालत्यापणान देवाक ती मानवातात मात्र न्ही देवाक ती मानवाल्लीं जातात. आनी देव आवय बापाय मुखांतर ताजो आशिर्वाद आमकां भुरग्यांक दिता. देखून तुज्या आवय बापायक मान दी. तांच्या उतरांक तूं कान दी. केदींच तूं तांकां दुखयनाका. तांणी तुजो मोग केला पोस केला आवयच्या कुसव्यान तुका दवरलेले गडयेतावन तुका राखून सांबाळून व्हेला. दीस रात वावर करून तुज्या गरजांत ती पावल्या. कश्ट बेजाराय आसल्यारी आमच्या आवय बापायनी आमकां भुरग्यांक सांडूंक ना. दिसपट्टो ग्रास तांणी जोडून दिला. ह्या आवय बापाचो आशिर्वाद बेसांव आमी आपणावच्या खातीर काळजाच्या गुंड्या येता ती आसात ह्या नांतल्यारी देवान तांकां आमच्या आवय आनी बापाय जावन दिल्यान म्हणलें स्विकार करून खंय सुकलें हांव तर भावाडटा आनी भोगसने मागून हें आसात तर आनी चड आनी चड व्हरतो मोग दाखोवंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया. आवय बापायक मान दी. उतरांक तांच्या खान दी. केदींच तांकां दुखय नाका. मोगाक तांच्या स्थान दी. आवय
बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी आवय बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी त्या आवय बापाय सदांच तुजो तो मोगो दाखय देवान दिल्ल्या त्या आवय बापाय सदांच तुजो तो मोगो दाखय सांडी नाका खेंडी नाका तांकां तो दोशी नाका सांडी नाका खेंडी नाका तांकां तो दोशी नाका मोरा पर्यंत तांकां सोडी नाका मोरा पर्यंत तांकां सोडी नाका आवय बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी तू रोडय नाका बापायचेर तुज्या उपकार नाका आवय तुज्या तू रोडय नाका बापायचेर तुज्या उपकार नाका खोडी तांच्यो काडी नाका फाटी तांकां उलय नाका खोडी तांच्यो काडी नाका फाटी तांकां उलय नाका आवय बापायक तुज्या दुर्सा नाका आवय बापायक तुज्या दुर्सा नाका आवय बापायक मान दी पुत्रांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी सो मोके लोयत देवातान मेळटा तुका आदार आवय बापाय सो मोके लोयत देवातान मेळटा तुका आदार पाताक तुजे मोक्षितलो संतोष तुका लाभयतलो पाताक तुजे मोक्षितलो संतोष तुका लाभयतलो लांबाव तुका तो भासयतलो लांबाव तुका तो भासयतलो आवय बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी आवय बापायक मान दी उतरांक तांच्या कान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी केदीस तांकां दुखय नाका मोगाक तांचें स्थान दी आज देवाचे वता स्वीकार केल्ल्यांक जिवीत राखून आसा सुटका सोडवून राखून आसा देवाचे वर्तें दायज राखून आसा मात्र न्ही देवान बसयलेलो तो आशिर्वाद सर्गींत हांव देवान येवचें तें बेस्ट हांव राखून आसा
पण देवा समोर करी जाय तर ह्या संवसाराचो तुवें आनी हांवें आमी त्याग करीच. देवी जाय संवसारी जाय म्हळ्यार साध्य ना. कित्याक जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय तिचे थंय देवाचो मोग ना म्हणटा देवाचें उतर. कोण ह्या संवसाराक लाभ जाला, ह्या संवसाराच्या वस्यांक चिटकाला, ताचे थंय या तिचे थंय देवाचो मोग ना. कित्याक एकल्याक दोगां दनयाची सेवा करूंक साखरी करूंक साध्य ना म्हणटा देवाचें उतर. एकल्याचो तो मोग करतलो आनी एकल्याचो तो बेपारवा करतलो. तेच बरी तुमकां देवाचो आनी तशें दुडवाचो मोग करूंक जायना म्हणटा जेजू. देखून आज देवाचो मोग करतले आनी देवाक लागीं सरूंक आसा आनी सैतानाक पयस करूंक आसा. सैतानाच्या सर खामांक, कुयुक्त्यांक, कुतंत्रांक, वडण्यांक, ताळण्यांक पयस करूंक आसा. सैतानाची खामां नाश करून उडोवंक आसा. आनी सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून जेजू संवसाराक आयिल्लो म्हणटा देवाचें उतर. देखून कोण चड आनी चड जेजूचो मोग करता, कोण चड आनी चड जेजूच्या मोगांत एकवटांत उजवाडांत जियेता, ताचे तर्फे जेजूच झुजता. सैतानाच्या त्या ताळण्या विरोध झुजूंक देवूच तुका एक रक्षक कवच दिता. सता रुपार, नीती रुपार, मात्रणी समाधानी रुपार, देवाच्या उतरां रुपार, आत्म्याच्या बादशावे रुपार. देवाचे उतारच तुका जाता तुजें रक्षक कवच. स्वता मिस्तर गोट तुका उगड्या पेंकन जें कितें देवाक मानवाता तेंच करूंक तुका देवाचे उतार वाट उक्ती करता. देखून आज देवाच्या उतरां वरवीं आमी जिवीत जोडटा. जेजूच जावन आसा तें देवाचें उतार. मनीस जाल्लो शब्द जावन आसा जेजू. देवाचो शब्द म्हणूनच ताका नांव दिलां. देवाचे उतार म्हणून ताका नांव दिलां. सतान आनी कुरपेन भरिल्लो तो, मनशाचें रूप घेवन संवसाराक आयिल्लो तो. आनी त्या जेजूक वळखून ताचो मोग करताय तर, ताका विश्वास रावताय तर, मात्र न्ही तुकाच न्हू ताका संपूर्ण तरान ताच्या सेवेक समर्पीत जाताय तर ताची कृपा तुका दिवंक तो तयार आसा. तुजें काळीज ताच्या मोगान भरूंक तो तयार आसा. सर्गींची खरी जाणवाय दिवन खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया म्हणलें तें उतार. ती जाणवाय तुका मेळ्ळ्या तर देवाच्या उतरांक साक्ष दिवंक तुका तो तयार करता. देखून जेजूक आमी सांगया, वय मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. वेंग मारून तुज्या त्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी, पावलां हांव तुजे सरशी. म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी, पावलां हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी, पावलां हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कोर्साक
संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या खोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू मोकळो म्हाका जाय जेजू दोषी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू मोकळो म्हाका जाय जेजू तुज्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या मोगान तुज्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या जानवायेन सलय म्हाका खुशेनावे स्वीकार करच्या खुशेनावे स्वीकार करच्या जानवायेन सलय म्हाका खुशेनावे स्वीकार करच्या खुशेनावे स्वीकार करच्या मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू मोकळो म्हाका जाय जेजू लाभय म्हाका तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या लाभय म्हाका तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या पावय म्हाका सर्गी राजाक थंयसर हांवें महिमा
महिमा देऊच्या थैसरावे महिमा देऊच्या पावय माका सर्गी राजा थैसरावे महिमा देऊच्या थैसरावे महिमा देऊच्या करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुझ्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोकळो म्हाका जाय जेजू मोकळो म्हाका जाय जेजू मोकळो म्हाका जाय जेजू खरेंच तुका म्हाका आमकां ताजो मोग करूंक जाय तर आमी नितळ जावंक आसा तुजें मन काळीज कूड आत्म चिंतना उतरां भोगणां सगळी जिन्स नितळ जावंक आसा कित्याक देवाची उतर सांगता जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाय जय पवित्र जसो तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तुमी जाया भाग्यवंत म्हणटा देवाचें उतर कित्याक मेळ्ळें म्हणलें अशुद्ध म्हणलें की तेंच सगळींच्या राजा भितर रेखचें ना प्रवेश जावंक शकचें ना देखून तो दावीद राय म्हणटा पवित्र मुस्तायकीन आसन सरस्वतीच्या मंदिरांत भितर सरा पवित्र मुस्तायकी न्ही कुडीक सोबोवची मुस्तायकी तुजो म्हजो आमचो आत्मो सोबोवची मुस्तायकी आनी तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याक सोबोवचें जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या सर फळांनी आनी देण्यांनी ती सर फळां आनी धेनी तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते उर्जीत जातात वय तर आमी आमच्या आत्म्याची पवित्र मुस्तायकी नेसूंक आमकां साध्य जाता आनी पवित्र आत्मा दितात ती फळां कितें मोग शांती समाधान संतोष उल्हास दया माया काकलूत कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण विश्वासीपण स्वदमन हें सगळें जें कितें बरें देखून आज आमी आयकलें देवान विसून काडलेली तुमी देवाक मोगाचें देखून तुमकां आसूंक जाय कणवाळ्याचें दयाळ्याचें मोवाळ्याचें काळीज म्हणटा देवाचें उतर देखून आज क्रिस्ताचे म्हणल्यांक जेच्या एकवटांत आसलेल्यांक खंडीत जावन ह्या संवसारांत स्थान मान जागो खंडीत ना कित्याक संवसार तांकां स्विकार करिना पण जेजून तुका स्विकार करी जाय तर तुजें समर्पण जेजूक तूं कर सगळ्या काळजान म्हणा सकतान आत्म्यान ताजो मोग कर काळजान तावन हांव तुका अर्गां दितां उपकारी म्हणून हांव तुका अर्गां दितां कालत्यापणान हांव तुका अर्गां दितां काळीज म्हजें आज हांव तुका भेटयतां जिवीत म्हजें आज हांव तुका भेटयतां सर्वस्व म्हजें आज तुका भेटयतां म्हणून सगळीं आमी जेजू मुखार दिंबी घालया आनी सर्वस्व आमचें जेजूक भेटोवया आनी गावया
आस भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता काळीज म्हजी तुका आज भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता काळीज म्हजी तुका आज भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता काळीज म्हजी तुका आज भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता बाबा आस भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता बाबा आज भेटयता तुका अर्गां दिता जीवित म्हजे तुका आस भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता जीवित म्हजें तुका आज भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता जीवित म्हजे तुका आस भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता जीवित म्हजें तुका आज भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता जेजू आस भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजे तुका आस भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजे तुका आस भेटयता काळजांता तुका अर्गां दिता सर्वस म्हजें तुका आज भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आत्म्या आज भेटयता हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवळ एकल्याचेर हांगा आयिल्ल्यांचेर आनी कुशी वर्तल्यांचेर
आणि कोणाचा उडास का कोणा खातीर आमी मागला तांचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय जय जय